मुद्दम हांवें नॉर्थ आनी साऊथ गोवा टॅक्सी युनियनाक टायम दिल्लो. तेंचे प्रेसिडेंट सुनील नायक, मागीर सावियो गोयस आनी टेरन्स डिसुजा मुद्दम आयिल्ले म्हाका भेट दिवपाक. सगळे तेंचे माझे टॅक्सी भाव घेवपाक, टॅक्सी भावांक घेवन ते नॉर्थ आनी साऊथ रिप्रेझेंट करता. सबंद गोंयांतसून टॅक्सीवाले तेंचे बरोबर आसता. तशेंच तेंचे बरोबर माझे दाबोलेचे टॅक्सी युनियनाचे शैलेश मायेकरूय प्रेसिडेंट आशिल्ले, संजय नाईक प्रेसिडेंट आशिल्ले. एक बरी चर्चा आमची जाली. कशे आमी गायडलायन्स जे इश्यू केला, ॲप एग्रिगेटर टॅक्सीचे गायडलायन्स आमी नोटिफाय केला, तेंचे जायती सजेशनां आसा. सुरवाते तरी अशें दिसले, तेंकांय दिसले की आमकां एग्रिगेट म्हणजे गायडलायन्स आमी ओपोज करता. पूण मागीर एक बरे पॉझिटिव्ह नोटार सगळे गेले आनी तेंचे म्हणणे इतलेच आसा, जे डिजिटल प्लॅटफॉर्म तुवें हाडचे आनी जे आमकां दोगांयकूय बऱ्या पडटा, टॅक्सीवाल्यांक आनी गोंयकारांक. तशेंच गव्हर्मेंटान अशी पॉलिसी हाडची की तेंकां तेंचे व्यवसायाक मार बसपा जायना आनी कितें तरी एक बरो मार्क काडचो की सगळ्यांकूच एक्सेप्टेबल ते. आता हांवें तेंकां एकूच सांगला, लास्टा आमी टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करपा जाय खंयच्या व्यवसायाक आनी एक तेंचे मार्केटिंग करपाक. इवन एज अ टॅक्सी तेंकां चड भाडें मेळपाक गव्हर्मेंट तेंचे बरोबर आसा. हे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर कशे व्यवस्थीतपणे बसोवपाचे, तेंकां मार ना बसता, तेंकांय दिसपा जाय हे आपले प्लॅटफॉर्म, आपल्या प्लॅटफॉर्माचेर आपलो वयल्यान व्यवसाय वाडटलो अशें तेंकां एक विश्वास निर्माण जावपा जाय. तेंची म्हणणी अशी आशिल्ली, आमी फूल सपोर्ट दिता नॉर्थ अँड साऊथ गोवा टॅक्सी असोसिएशन. तेच बरोबर दुसरेय असोसिएशनां अशें आपोवपाचे व तेंकां तेंची भेट दिवन तेंकांय अशी समजुणी मेळपाची. आनी हांव एक खुशी आहा की हे एक पॉझिटिव्ह नोट जे आमी म्हणटा, एक बरे प्रमाणान हे डिस्कशन जाले आनी तेजो निकालूय बरो येतलो म्हूण आमी दोगूय टॅक्सी युनियन तशेंच सरकारूय अपेक्षा दवरतात. हांवें एक समजुणी तेंकां स्पश्टपणे दिला, आमी हिंगा कितें मुद्दम फोर्स करपाक आमी ना, तेंकां जाय तशेंच जातले, पूण तेका लागून उलवणी जावपा जाय. आनी जे फुडले टुरिजमाची संख्या, टुरिस्ट येता ती संख्या आनी लोकल जे आमचे पॉप्युलेशन आसा, लोकल जे आमचे लोक आसा, कशे प्रवास इवन टॅक्सीनी करतले, गांवांनी ट्रान्सपोर्ट अवेलेबल जावपा जाय तेच भाशेन आनी लोकांक दिसपा जाय ही आपली टॅक्सी, अशें कितें तरी एक मार्क काडून आमी फुडारा हे करपाक केला. आनी तेणेय बीन मान्य केला की अशेंच आमी करपाक फूल सपोर्टा आसतले म्हणून. एक मिटिंगेन जावपा ना, आनीकूय मिटींग जातले, आनीकूय दुसरे असोसिएशन आमी मेळटले. वी आर नॉट इन अ हरी, कित्याक पॉलिसी हाडटा ती व्यवस्थीतपणे पॉलिसी जावपा जाय. दुसरे तेंचे म्हणणे आसले, आता मिटर काय कोण यूज करना, मिटर घालचे पडटा, रिन्युअल करचे पडटा, तेंकां बेश्टे पयशे भरचे पडटा. आमी कोर्टा एकूच सांगपा, हांव तरी एक निर्णय घेयला की आमी कोर्टाक सांगपा सोदता, आता फुडारा आमी एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडून सगळे हाडटले आनी तेजेरूच ते भाडें नोटिफाय जातले एक रेट प्रमाणे आनी ते फोनार सुद्दां मेळटले. जेन्ना अशें ही व्यवस्था आमी फुडारा हाडपाक सोदता, तेंकां आतां फोर्स करपाचें न्हू मिटर बसोवपाक वा रिन्युअल करपाक, कित्याक कोण ते यूजूय करना, तो कितें फायदो, बेश्टे तेंकां कित्याक खर्च करपाचें. हे भाशेन तेंचे बाकीचे बारीक बारीक सजेशनां येयला. आमी सदांच सरकार तेंकां सपोर्ट करपा आसा आनी हांव समजता फुडारा आमी हे डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडूनच हो विशय आमी सोडयतले. सगळे एक प्लॅटफॉर्मार हाडून तुमी तुमचो इश्यू रिझॉल्व करतले. या कितें प्रॅक्टिकल मार्ग आहा ते आमी डेफिनेटली काडटले. तेंचे कडेन सजेशन येयला ते आमी घेतले. बाकीच्यांकूय मेळून आनीकूय सजेशन येतले, ते मागीर कशें सुटसुटीत करपाचे आनी कशें बसोवपाचे ते आमी बसोवपाचे. आयज आमी सराक पयलेच फावट मेळ्ळा, कित्याक आमचे नवे युनियन आमी फॉर्म केल्ले नॉर्थ अँड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियन, आनी सराची आमची भेटूच जावन आसली. त्या निमतान आयज सराची भेट जाली. भेट जातना सरांनी आमकां ते पळय ॲप बेस कितें येवपाचें तेजेरूय आमचे बरे भशेन डिस्कशन जालें. सराकूय आमी आमचे कितें पळय आसा ग्रिव्हनन्सीस कितें आहा ती सरा कडेन मांडली आमी. सरान आमची बरे भशेन आयकून घेतली. बाकीचे ऑफिसरूय आसले, तेंच्यांनी बरे भशेन आयकून घेतले की बाबा हेचेर कसो तोडगो काडपाचो. आनी सरान आमकां सांगलें की बाबा ह्या हातून फायनल जावना, आनीकूय मिटींग घेवपाची आसा. बाकीची युनियन आसा, आमी सराक एक रिक्वेस्ट केलो, पर्सनल रिक्वेस्ट केलो आमी
की बाकीची युनियनां आसा पळय तांकांय हांगासर आपोवचें, हांगासर नाजाल्यार खंयच्या तरी एका प्लॅटफॉर्मार हाडून अशे भशेन बरे भशेन तें डिस्कशन जाय आनी ताका बरें सोल्युशन येत जाल्यार आमी जी सर सदांच म्हणटा पळय केक आसा पळय तो आमी सगळ्यांनी वांटून खावपाचो पळय, आमकां दिसता अशें जाय बरें जायत जाल्यार अर्दो तरी केक खावंक आमकां मेळटलो. म्हणून आमी सगळ्या युनियनांकूय सांगतले की बाबा सर जेन्ना आपयता पळय आमकां की तेन्ना सगळ्या युनियनांनी येवपाचें म्हणून. ओके, थँक्यू.